हॅशटॅग खंय पळयल्या री कितें वाचल्या री खंय गेल्या री हॅशटॅग संसार हॅशटॅग जमाना आणि आज आमकां क्रिस्तवांक हॅशटॅग सिंजेचो बुधवार ॲश वेनसडे. हे आय हेट ॲश वेनसडे. म्हाका तो गोबर कपला घालून भोंक लायकना पसंद जायना. जायतीं कारणां. ग्रॉसरी शॉपाक गेलो तर थंयसर ताका कळीत ना सिंजेचो बुधवार कितें म्हूण. अरे तुज्या तोंडार कितें खत आसा कितें मेळ्ळें आसा खंय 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 कपलार. ओ इट्स ॲश वेनसडे सिंजेचो बुधवार आज. हे सगळें गोबर धूळ या सिंज खंय तावन आयलें. बाबांनो आनी भयणीनो पोरण्या सोल्यांत आमी पळोवंक गेल्यानंतर जर एकलो कोणी मनीस मेळे वस्तूर नेसता गोबरांत या धुळींत बुडलेले पिंजलेले वस्तूर नेसता तर ते जावन आसा त्या मनशाची एक भोव प्रमुख हंत ताच्या जिवितांत. ए लो पॉइंट आनी टर्निंग पॉइंट. खंयगी एक प्रवादी ताका मेळ्ळो. प्रवादीन कितें सांगलें या देवाचें उतर प्रवाद्या मुखान ताका आयकूंक मेळ्ळें. तितलेंच न्हय तोच आपल्या जिविताचें अवलोकन करता फाटल्यो करण्यो पळयता चिंतनां पळयता ताची उतरां पळयता आनी ताका भोगता की दिस इज नॉट वॉट आय एम सपोज टू बी. हे म्हजें जिवीत न्हय हांवें अशें जियोंक नजो. इतलें गंभीर कठीण ताका भोगता की जर अशेंच ह्याच गतीन म्हजें जिवीत मुखार सरलें तर हांव सत्यानाश जावंक पावतलों. हांव ह्याच गतीन मरण पावतलों. देखून हो गोबोरू हे एक अवेअरनेस एक जाणवाय त्या देखून सांजू हांव पावल व्हरतो आपल्या थियोलॉजी ऑफ द बॉडी. थंयसर आपल्या बुकान सांगता आदाव आनी येव जेन्ना आडवारलेलें तें फळ खातात आनी त्या पाताक आदारतात दॅट वॉज द एंट्रन्स ऑफ द शेम ऑफ ह्युमॅनिटी. मनशा जिविताच्या अस्तित्वांत लजेची सुरवात ती जाली. हांव चिंता हाका दोन रितीन समजून आमी दिवयेत. पयलें नकारात्मक नेगेटिव्ह दुसऱ्यान सकारात्मक पॉझिटिव्ह. पयलें नकारात्मक विन गे आसलें आनी नेसजय पडलें. कितेंगी वायट घडलां कितेंगी करूंक नजो आसलें तें हांवें केलां. आमच्या जिवितांत हें घडटा जेन्ना आमकां आपोवन येना कितलें बरें लागना तें आमी करता. कितेंगी आमकां सांगता बाबा बाये हें तुका सांगलेलें न्हय हें तुजें जिवीत न्हय. दुसरें सकारात्मक पॉझिटिव्ह. कित्याक तीं दमतात कित्याक तीं नेसतात कितेंगी बरें आसा. तें फळ खावन देवा भाशेन जायजे म्हूण चिंतलें पूण हातां हातीं चलोवन वेता त्या देवाक सो होगडायलें. त्या देखून बरें जियोंक आसलें तें हांवें होगडायलें. जें कितें बरें जाय आसलें तें हांवें नेगार केलें पूण आतां म्हाका भोगता तें बरें जाय. त्या देखून हांव म्हजें विन घेवन ह्या म्हजी लज सांडटा आनी त्या सोम्या थंय फाटीं येता परत ताचे थंय एक जावचे खातीर. आज सिंजेच्या बुधवारा हेंच आपोवन आमी घेता. कितेंगी वायट म्हजे थंय आसा हाची समजून आमी घेता. म्हज्या करण्यान म्हज्या उतरांनी म्हज्या चिंतनांनी हांव जायते फाटी कशें जियोंक जाय आसलो तशें जियोंक ना हाची समजून आज घेता. देखून तो गोबर आमच्या कपलार खंयच्या संगतीचेर हांवें खऱ्यान गुंडायेन मोग करी जाय आसलो त्या संगतीचो हांवें मोग करूना. खंयच्या संगतीचेर हांवें गुंडायेन मोग करूंक नजो त्यो हांवें चड आनी चड मोग केला. आनी कोणाचो ह्या खंयच्या संगतीचो मोग करी जाय आसलो ताका हांवें नेगारला ताचो मोग करूना. कळीत आसुनी हांवें सांडलां नेगार केला. त्या देखून पश्चाताप पावता बाबांनो आनी भयणीनो. न्हय हांव वायट म्हणून न्हय हांव खोटो म्हणून बगार समजून घेता की ही म्हजी वाट न्हय हें म्हजें जिवीत न्हय. त्या देखून हांव त्या वाटेन जियेना म्हाका आपोवन खंयचें आसा त्या वाटेन हांव जियोंक पेसाडटा पश्चाताप पावता आनी बरो जावंक प्रयत्न करता. आमच्या कपलार तो गोबर ह्या सिंज आमी नेसता आसतना पळया बाबांनो आनी भयणीनो एक संकेत आसा एक शेप आसा. तो जावन आसा खुरीस कितें उगडासा खाडया याजकान सांगलेलें आसा धुळीतावन आयिल्ल्या मनशा धुळीक तूं फाटीं येतलोय. पूण आज जेजू म्हाका आनी तुका म्हणटा एकच शब्द तो तुटलेलें काळीज मोडलेलें जिवीत वायट चिंतना खोट्यो सवयो हें सगळें म्हाका नाका. आनी जेजू एकच म्हणटा मायन
यू आर माइन, तू मुजो. जेजू आज एकच उतर आमकां म्हणटा माइन, यू आर माइन. तुटलेले संबंध नाका, मोडलेले काळीज नाका, वायट चिंतना नाका, काय नाका. म्हाका जाय तू आनी तुजें काळीज, बिकॉज यू आर माइन. आय हॅव चोजन यू. तुका हांवें वेंचला. तुजें केवळ तुटलेलें काळीज न्हय, तुका सगळोच हांव घेता. तुका हांव स्विकार करता. इतलेंच न्हय, तुजी पातकां सयत हांव घेता. कित्याक त्या खुर्सार हांव तुजे खातीर मेला. ताणें आमा हर एकल्यांक मोलाक घेतला. तासो जावन वेंचला. तर बाबा आनी भयणी, आज तुमकां कोणी सांगीत कपालाक एक कुरीस दाखयलेंत, गोबोर नेसलेंत, तुमकां हांवें भाग्यवंत म्हूण चिंताय? आमची जाप बाबा आनी भयणी, ना, हांव भाग्यवंत न्हय. गोबोर हांव पातकी म्हूण दाखयता. कुरीस म्हाका एकलो राखपी आसा, तो सोडवणदार आसा. हांव आसा तशें स्विकार करचो आसा, तो जावन आसा खुर्साचो संकेत. गोबोर हांव असो आसा, म्हजें जिवीत अशें आसा म्हूण दाखोवन दिता जाल्यार कुरीस म्हजेर संपूर्ण पातयेनी दवरलेलो, म्हजे खातीर जीव दिल्लो जेजू आसा, तो आतांय म्हाका स्विकार करूंक आयती आसा म्हूण दाखोवन दिता. त्या देखून भावांनो आनी भयणीनो, हॅशटॅग आमी वापरता. आज हॅशटॅग वापरया. जेजू यू आर माइन म्हणटा. खरंच आमी अशें जियोंक जाय आसता न्हू. अखरेक आमी सांगूंक जाय जेजूक, जेजस आय एम युअर्स.